संकष्टानी स्वतः तुका उसक्या कोदीन स्वतः तुका कुशलपणान स्वतः तुका सगळेच कडेन स्वतः तुका दुःखा बरीत आसता तेन्ना मोचे भितर सुस्कार सोडटा हांव कोतोला कितें करचें दोनयाचेर उजपात्योन रावचें संकश्टांनी स्वता तुका हुस्क्या कोदीन स्वता तुका कुशलपणान स्वता तुका सगळेच कडेन स्वता तुका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावनी भणीनू आयचे हे मीस भेटयता जोवी आणि नोरा आणि जोविनो. They offer this mass in thanksgiving for the many favors they have received in their lives. And we pray that the Lord bless them, keep them always under His love, care, protection, and that they may be able to grow in God's love and togetherness. This Bashin, we pray for Cheryl Fernandez, who celebrates her birthday today. We pray that the Lord bless her in abundance and also bless her husband and daughter. Keep them always united and in love. ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उळकून घेवया. काळजान खोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत पागेवन सदांच आंकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकुतकोर, सोमिया काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सुम्या काकुतकोर, सोमिया काकुतकोर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजताव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमचे सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जकारियासाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, सियोनाच्यो दुये एकदम खुशाल जा. जेरुजाल्याचे दुवे आनंदाचे उल्हास सोड. हो पळय तुजो राजा तुजेशी येता. तो प्रमाणीक आनी जोयतीवंत. तो बोलो आनी गाडवार बसून येता. गाडवाच्या पोरार म्हणजे गाडवाच्या कोचरार बसून येता. एफेर्माच्यो गाडयो आनी जेरुजालेचे घोडे तो नाच करतलो. झुजाचे धनू तो मोडटलो.
राष्ट्राक शांती परगडटलो. ताचें सोमराज एका दोर्या थावन दुसऱ्या दोर्या परेन आनी नदयेचे देगेर थावन पृथ्वीचे शिमे पर्यंत पावतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Amen, amen, काळसान गायता तुझ्या उतराक आमेन म्हणटा. आमेन, आमेन, काळसान गायता तुझ्या उतराक आमेन म्हणटा. तुझे उतर तुझे उतर मोड बाहितले दर्या इतले कडपा इतले गोड उदका इतले मोड. आमेन, आमेन, काळसान गायता तुझ्या उतराक आमेन म्हणटा. आमेन, आमेन, काळसान गायता तुझ्या उतराक आमेन म्हणटा. भाग्योत पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, तुमचें जिवीत कुडीचें ओडवण्यांनी प्रमाणे न्हय, तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत. कित्याक देवाचो आत्मो तुमचें सगळें बिराड करून येता. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचें सगळें नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासली. जाणें जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवंत केला, त्या देवाचो आत्मो तुमचें सगळें बिराड करून येता. अशें जाल्यार जाणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला, तोच तुमचें सगळें जियेतलो आपल्या आत्म्या वरवीं. तुमची विनाशी कुडयो नव्यान जिवंत करतलो. म्हणटच भावा भयणानो, आमकां कायदे आसा खरे, पूण मांसा रक्ता प्रमाणे आमी जिवची म्हूण आमकां मांसा रक्ताताय कायदो आसा. मांसा रक्ता प्रमाणे जियेशेत जाल्यार तुमी मरतले आहात, पूण आत्म्या वरवीं कुडीचे कोरण्याचो जीव काडशी जाल्यार तुमी जिवीत आसतल्या. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. Tuci kushi bapa makadakoi, tucio adnya donia makashikoi. तुझी खुशी बापा म्हाका दाखय, तुज्यो आज्ञा दुनिया म्हाका शिकय. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून म्हणले, बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक
लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुर्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. होय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच ओळखना बगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच ओळखना बगोर एकलोच पूत आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखयत तोच. सगळीं तुमी कोश्ट कोत्तात आनी ओज्याच्या बार खाल आसात ती म्हजेशी येयात. म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलों. म्हजें झूम तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें झूम सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा आनी भयणीनू, थोडे दीस फाटीं एकलो तरणाटो आयिल्लो म्हजेशी कावन्सिलिंगाक आनी आपणा जिविता विशीं तो हो भुरगो म्हाका सांगतालो. आनी जेन्ना हांव ताका गायड कोत्तालो, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान हांवें ताका म्हणलें, यू नीड टू वॉक विथ गॉड. तूं देवाच्या सांगाताक तुवें तुज्या जिवितांत चलोवंक जाय. इन अदर वर्ड्स, आमी म्हणटा देवाचे बरोबर आमी जिवंक जाय. or you need to live along with God. How can we do it? विचारूंक लागलो हो भुरगो. हांवें ताका पवित्र पुस्तकांतली 3 examples हांवें ताका दिल्यात, which I will tell to you also now. The people who walked with God, पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें आसा. पयले सुवातेर इनॉक, उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 5वा विसर 24वी वडी. इनॉक देवाच्या सांगाता जियेतालो. The translation in English, Enoch walked with God. In other words, when you walk with God, you live along with God. In other words, you live the life of God. दुसरो आमी पळयता मनीस म्हणल्यार बरयला पवित्र पुस्तकांत नोवा. नोवा वॉक्ड विथ गॉड. उत्पत्तीचें पुस्तक 6वा विसर 9वी वडी. Genesis chapter 6 verse 9. Noah walked with God. आनी तिसरो मनीस आमकां दिश्टी पडटा जाकोबाचो पूत लेवी. प्रवादी मलाकी आमकां सांगतलो आपलो 2रा विस्वरांत 6वी वडींत. मलाकी chapter 2 verse 6. लेवी वॉक्ड विथ गॉड. आनी जे मनशां देवाच्या सांगाताक जियेता आनी चलता, देव त्या मनशाच्या सांगाताक आसाच. देवाचो आशिर्वाद त्या मनशांत, the graces of God are full in that person. सगळीं प्रमाणीक मनशां पवित्र पुस्तकांत जी बरयल्लीं आसा, देव तांच्या सांगाताक आसाच. आनी हे भुरग्याक म्हणल्यार यू नीड टू लिव्ह दिस कायंड ऑफ अ लायफ. कशे भाशेन म्हणूंक लागलो हांव. मोगल भावनी भयणीनू, आय विल कम टू दॅट. आयचे पयले वाचपांत आमी जे वाचलां, वी हॅव टेकन फ्रॉम द बुक ऑफ जाकारियास. प्रवादी आमकां सांगता, सियोनाचे दुवे कुशाल जायात तुमी. बी हॅपी. जेरुसलेचे दिवे आनंदाचे उल्हास सोड. प्रमाणीक आनी जोयतीवंत गाडवार तो बोलो आनी गाडवार बसून येता. गॉड इज कमिंग टू बी विथ अस. इन अदर वर्ड्स, आवर गॉड, आमचो देव आमच्या सांगाताक जिवंक येता. इजायास प्रवादी आमकां सांगतलो 7व्या विसरांत 14वी वडी. एक ओस्तोरी, एक तोरणी ओस्तोरी गोरबेज जाल्ली आसा
आनी ती आपल्या भुरग्याक नांव घालतली इमॅन्युअल. इमॅन्युअल म्हणल्यार देव आमच्या सांगाताक. आवर गॉड विथ अस, ही वॉक्स विथ अस. आयचे दुसरे वाचपांत आमी आयकिलां बागेवन पावलो आमकां सांगता, दर एक मनशाचे भितर देवाचो आत्मो ठिकाण करून आसा. गॉड इज लिव्हिंग विदीन अस. आमचे भितर जियेता देव. बट एम आय लिव्हिंग विथ माय गॉड? एम आय लिव्हिंग द लायफ ऑफ गॉड? हांव जियेता काय जे देवान म्हाका जिवंक ह्या संवसारांत धाडला, हें जिवीत देवाचें हांव जियेता काय? हाऊ कॅन आय वॉक विथ गॉड? सिम्पली लिव्हिंग द लायफ ऑफ गॉड. सिम्पली लिव्हिंग द लायफ ऑफ गॉड. त्या पासून आनीक कडेन बागेवन पावलो म्हणटा, लिव्ह इन द स्पिरीट एट ऑल टायम्स. सगळे तरेन देवाच्या आत्म्यान जियेयात. आयच्या शुभ वर्तमान धाकटुलें एक नियाळ करूया. आयच्या शुभ वर्त, व्हेरी ब्युटिफूल वर्ड्स ऑफ जीसस. व्हेरी व्हेरी ब्युटिफूल. आमकां जर तर जाणवाय आहा जाल्यार वी वील ट्राय टू अंडरस्टँड इट. वी वील नो इट. वॉट इज द ट्रू मिनींग ऑफ जेजूची उतरां कितें म्हणटा तो. त्या पासून जेजू म्हणटा, बापा कुशाल जाता म्हणटा, जाणाऱ्यांक आनी शाणांक तुवें लिपोवन दवरल्या, सुपुरल्या भुरग्यांक तुवें ह्यो वस्तू न्हू जाणवाय दिल्ली आसा, उक्त्यो केल्यो. लेट अस सी वॉट इज जीसस सेइंग. जेजू आमकां सांगता, म्हजेशी येयात सगळीं तुमी कश्ट कोत्तात आनी ओज्याच्या बाराकाल आसात ती, म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलों. कम टू मी एंड आय विल गिव यू रेस्ट. म्हजें झूम तुमचेर घेयात. टेक माय योक अपॉन यू. दॅट इज द पॉयंट नाव हियर. म्हजें झूम तुमचेर घेयात. मोगाल भावनी भयणीनो, देवाचें झूम जर तर झूम म्हणल्यार कितें? ती गोरवां घेवन वयतात न्हू, शेत काडटात ती. द योक, द काव दॅट प्लाव द फील्ड. आयज आमकां दिसती पडना, कित्याक ट्रॅक्टर आहात. आमची कामां ट्रॅक्टर कोता. पूण आदीं जेन्ना शेतान मनीस काम कोत्ता, वेन एवर द फार्मर वर्क्स इन द फील्ड, वेन ही प्लावज द फील्ड, कशे भाशेन ती गोरवां काडटात ती, मातशें ताचेर एक कितें तें. लेट अस ट्राय टू अंडरस्टँड दॅट. टेक माय योक अपॉन यू. म्हजें झूम तुमचेर घेयात. कोणाचें झूम? जेजू म्हणटा म्हजें झूम. एंड लर्न फ्रॉम मी. म्हजे कडसून शिकात. म्हजें नो व्हेरी ब्युटिफूल वर्ड्स. जेन्ना मोगाल भावनी भयणीनो आमचेर हें झूम आसता, मनीस पर्सन इज ओबिडियंट टू गॉड. जेन्ना हें झूम आमी आमचेर घेता, आमी देवाक आमी खालती जाता, देवाक आमी मान दिता. There is another symbolic meaning for this. झूम जेन्ना गोरवांचेर घालतात, कितलीं गोरवां चलतात बरोबर? एकूच गाय ओ बैल घेवन वचूंक जाता ते झूम? नो. You need two persons to carry that yoke. I am the person who carries the yoke and Jesus carries it along with me. हांव एक झूम घेता आनी एक झूम जेजू ताचे एक सायड म्हज्या सांगाताक जेजू आसता. ताका म्हणटात वॉकिंग विथ गॉड, लर्निंग फ्रॉम गॉड द हार्ड वे. एंड वेन यू वॉक विथ गॉड, जेन्ना तूं जेजूच्या सांगाताक ताका पळोवन तुजें जिवीत तूं जियेता, मोगाळ भावनी भयणीनो, योर लायफ वील बी ब्लेस्ड. एंड दॅट इज द गॅरंटी दॅट गॉड इज गिविंग अस. जेन्ना देवाचें झूम आमी देवाच्या सांगाताक चलता, आमच्या जिवितांत कोश्ट आहात. जेजू म्हणटा, आय नो युअर स्ट्रगल्स. तुजी कोश्ट, तुजे प्रॉब्लेम्स, जे कितें तुज्या जिवितांत आसा, आय नो. बट आय वॉन्ट यू टू वॉक अलॉंग विथ मी, कॅरिंग द योक, कॅरिंग द योक. आनी जेन्ना ही दोन गोरवां वयतात, शेत हें कोत्तात, नायसली इट बिकम्स, बरें करून जाता. आनी मागीर तुज्यान रोवंक जाता, कितें भात वा बियो वा रोवंक जातात. एंड दॅट ब्लूम्स, यू गेट द फ्रूट. मोगाल भावनी भयणीनो, ते बसत जेजू म्हणटा म्हजेशी येयात, म्हजें झूम घेयात. वॉक विथ मी, वॉक विथ मी, लर्न फ्रॉम मी. आय एम जेंटल एंड हंबल इन हार्ट. म्हजे कडसून शिकात, हांव निवळ आनी मोवाळ काळजाचो. लर्न फ्रॉम मी. आनी जेन्ना मोगाल भावनी भयणीनो आमी अशें करता, देव आमचेर भरपूर आमचेर आशिर्वाद घालतलो. लेट अस आस्क फॉर द ग्रेस. देवाची कृपा आमी मागुया सदांच. जेजूक पळोवन ताच्या सांगाताक आमी चलूंक आमच्या जिवितांत.
आमचो भावार्थ उचारुया. सोतमानता देवाक सोर पोतवेतात बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेसू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबावलो आंकवार मोरये तान सोलमलो पोंच पिलाताकाल ताणें कोश्ट सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्या मोदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जिवंतपण सासणाचे जिवीत आमीन. मोगाळ भावनी भयणीनो, ह्या वेळार आमी आमच्यो थोड्यो गरजो देवा आमच्या मोगाळ बापा मुखार आमी उबारुया. देव आमचो मोगाळ लविंग गॉड लेट अस विथ फेथ आमचे थोड्यो गरजो बापा मुखार ताचे मुखार आमी घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. फ्रांसीस आमच्या पाप सायबाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, तशेंच आमचे फिरगोजेंत वावुरतल्या याज्ञीक आनी हेरां याज्ञिकां आनी धोर्मिकांक बापान आपल्या पुता जेजूच्या मोगान ओदीक गोट करूंक आनी आपल्या जिविताचे चालींत जेजूच्या मोगाचे जिवे गोवाय ते जावंक बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आयक आमचे मागणे आयक बाबा. देश कारबार चलयतल्या पासत मागुया. आमच्या देशांत धर्मा जाती कातींचो भेदभाव वाडत वेता. असले हे समाजीक आनी राजकीक वायट नोपयत करूंक आमचे आमदार मंत्री आनी फुडारी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आयक आमचे मागणे आयक बाबा. आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाजे खातीर संवसारांत जायतीं उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 4 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगळीच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेंत कोश्टवतल्यांक वेगळीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आयक आमचे मागणे आयक बाबा. आमा फिरगोसकारां पासत मागुया. आमी सोगलीं जितले पावटी मिसा बलिदानांत वांटो घेता तितलेय पावटी आमी आमचे गोराबे आमच्यो समुदायो आनी आमची फिरगोस एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान भरलोली जावन एकामेकाच्या जिवितांत शांती समाधान हाडूंक वावरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा आमचे मागणे आयक आमचे मागणे आयक बाबा. सुर्गीच्या बापा, इतलो तुवें आमचो मोग केलोय. आमी पातकी मनशां आसुनूय तुवें तुज्या पुताक जेजूक ह्या संवसारांत धाडलोय. आमची पातकां ताणें आपणाचेर घेतली आनी आमकां सोडवून दिवंक नवें जिवीत दिवंक सासणीक जिवीत दिवंक आपुणूच कुर्सार चडलोय आनी आपणाकूच ताणें तुका भेटयलोय. बापा, सदांच जेजूचे भाशेन आमी चलूंक कृपा दी. ताचे बरोबर आमकां चलूंक तुजी कृपा दी
आणि तेच भाशेन ह्यो थोड्यो गरजो बापा तुजे मुखार ज्यो आमी घातल्यात मागता हांव ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. Suka fulan kostakate esam gele chini wate atau bapa betung tuka undia ani sorya wangda Eche ami samarpita te tu manun kemun magtau Malgoracia masa roktar misrun tuge doyalpona Ece ami samarpita te tu manun kemun magtau Malgoracia masa roktar misrun tuge doyalpona मोगाल भावानी भयणीनो हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानतात असले जावन म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा तुझ्या नावाच्या मानाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितोळ जावं आनी सोर्गींचे सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफल कर हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सोर्फकाल आनी सोर्फताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो खायलो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गींची देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात तिसरो जबाब घेवन बावरताचो गूट परगटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपोनी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता
सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सोबेचो उडास कोर आणि फ्रांसिस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुझे इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे पोरजोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हणून मागता. आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती, तिच्या पुती भाग्यवंत जुझे, भाग्यवंत दोर्मृता आणि सोर्फकाली तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदोन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांत ताव बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय सामका येवंक, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालमीन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरवंतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. करून करून मागावन एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. मोगाळ भाव आनी भयणीनो, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती आनी हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओतमीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. चाकून पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ. ताच्या गोपांत आसरो घेता तो मनीस बागी. प्रार्थुया. बापा, येद्या वर्त्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. सासनाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत
आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कुशाल कुशाल जाऊया देवाक दिन वासूया कुशाल कुशाल जाऊया देवाक दिन वासूया आयज देवान आमचे दाय व्हड व्हडल्यो वस्तू केल्या दिनवासांनी काळजा भरून घरा आमी वसूया कुशाल कुशाल जाऊया देवाक दिन वासूया कुशाल कुशाल जाऊया देवाक दिन वासूया